हांगा आशिल्ले सगळ्या लोकांक पयलीं नतमस्तक जाता, तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता. तुमचो आशिर्वादाची मागणी ही सदांच आमचे कडेन आसतली म्हणटा आनी ह्या प्रोग्रामाची सुरवात करता तेन्ना बॉडी मेकॅनिक्स, तातूंत आमचो शुभम बाब, हाच्या मना काळजाच्यान हांव पयलीं आभार मानता स्वागतान, कारण ताणें ही आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली, ताच्या टिमीन आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली. आनी ताच्या बरोबर मनान गोरो पण नांवान ब्लॅक आशिल्लो टायगर मेळ्ळो आमकां बडी आनी ताणें आमकां हे प्रतिसाद दिवन ह्या प्रोग्रामाक आमी फुडें सरले. ह्या प्रोग्रामाक फुडें सरता तेन्ना आमच्या बरोबर कोणाच्याच प्रेशराचेर येवपाचो ना मनीस, कोणाचेच काय मनान घेनासतना आमच्या बरोबर माचयेर आनी म्हज्या बरोबर सदांच उबो राविल्लो विनय भाई तेंडुलकर यांचें हांव स्वागत करता. कारण म्हाका दिसता लिडर हो असो आसचो जाणें सगल्यांक घेवन फुडें सरपाक जाय आनी हांव त्या खातीर विनय भाईचे आभार मानता. आतां विनय भाई आयला म्हणून कोणाक खंय उजो बी लागला आसत जाल्यार काय फायर डिपार्टमेंटचे रायकार सर आयिल्ले उजो पालोवपाक, तेंच्या मनांतल्यान स्वागत करता. त्याच प्रमाणे आमचे झेडपी प्रियाचारी, ते तुमी जाणात ज्या तरेन ते काम करता आनी तांचो आदार आमकां सदांच रायझींग फोंडा खातीर लागला. हांवें हरशीं लास्ट उलोवप, पण हांव मुद्दम स्वागत करता, कारण हांवें पयला बॉडी ही जी आसता ताजे मेकॅनीक सांबाळपाची टीम थंय उबी आहा आनी तांकांय मनांतल्यान स्वागत करता, कारण तुमचे मेकॅनीक बरे आहा म्हणून म्हाजी बॉडी हांगा बरी आहा आनी आमचें काम सिस्टमॅटीक चल्लां. आमची कावन्सिलर गिताली तळावलीकर, वेदिका वलवयकर, निधी बामलेकर, आमचे पंच मेंबर बाबू च्यारी, त्याच प्रमाणे आमचे चॅम्पियन जाल्ले अभिजित शिरोडकर, कुमार डांगे, आमचे सेंट्रल कमिटी एमजीचे मेंबर अनिल नायक आनी ज्याचे बापायचो आमकां सदांच हातभार लागता आनी सपोर्ट लागता दामू भाईचो चलो यश, शुक्रा ज्युवेलर्स. पयलीं म्हणटना स्वागत करतना हांव दोन गजाली करता की आमी हो प्रोग्राम खूब डिसिप्लिनान घेतला आनी खंयच्याय परिस्थितीन लोकांक त्रास जायनासतना आमी 11 ते 11:30 हो प्रोग्राम सोंपोवपा खातीर आमी लिमिटेड एंट्रीज घेतल्या, कारण सायडीन वाठारांत जे लोक रावतात तांकां 4 4 पर्यंत त्रास जावपाक जायना, तांकां तांची न्हीद वाट लागपाक जायना. आनी ताच्या खातीर हांव निलेश वेर्णेकाराचे मना काळजाच्यान आभार मानता, कारण हो सिस्टमॅटीक टायमींग प्रमाणे हो टिमीन हो प्रोग्राम घेतला. हांव त्याच प्रमाणे हांगा आयिल्ले सगळे समस्त लोक, आमचे एक्स कावन्सिलर सीमा म्हाका दिसले थंय, मारिया दिसले आनी एक मनीस जाणें हो खरो आयडिया हाडली प्रोग्रामाची, म्हजो मित्र, म्हजो भाव सुशांत कवळेकार. ताजे शिवाय हो प्रोग्राम घडूं शकचो नाशिल्लो. तो सदांच फाटीं रावता, पण ताणें वेळ आयल्या ताणें फुडें सरत जाल्यार हांव आनी फुडें सरतलो. हांव सुशांत कवळेकाराच्या मना काळजाच्यान स्वागतूय करता आनी म्हजी भयण थंय सुबी बसल्या तिजें स्वागत करता आनी त्याच प्रमाणे तांकां आभारूय मानता, कारण ताणें ह्या प्रोग्रामाक एक निश्ठेन काम केलां. आनी आमी सगळे जे आमचे स्पॉन्सरर्स आसा त्या स्पॉन्सर्साचे मना काळजाच्यान आभार मानता, तो रुबेन जावं या रायकार ज्युवेलर्स जावं, हेंचे सगळ्यांचे. हांव परत एकदा चड उलयना, कारण प्रोग्राम हो शॉर्ट अँड स्वीट जावपाक जाय. हांव इतलें सांगूंक सोदता की आमी स्लो अँड स्टेडी मगो पक्षा तर्फे, माझे लिडर श्री सुदीन दोळीकारा तर्फे, श्री दीपक दोळीकारा तर्फे आनी कट्टर मगोवादी जावन आमचें काम चालू आसा. Slow and steady without publicity काम चालू आहा. जशे जशे दीस फुडें सरतले तशे तशे 2026 येतले, आमी फूल फॉर्मान येतले. पण आमची 24 वरां एम्बुलन्स सर्विसीस, आमची ब्लड बँक सर्विसीस, आमची लोकांक दिवपाची सेवा खंयच बंद पडूं ना आनी केन्ना ती बंद पडची ना. कोणें म्हाका म्हटलें, दोतोर तूं बाउन्सर घेवन स्टेजीर येतलो काय म्हणून. आमी आमकां बाउन्सराची गरज ना, आमी बुलेट घेवन भोंवपी एकटे मनीस. शेर जिंदा था, जिंदा है और जिंदा रहेगा आणि आमचें काम सदांच चालू उरतलें. देवा झरेश्वर आमच्या फाटल्यान आसा, देव कटमगाळ आमच्या फाटल्यान आसा आणि त्या देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें सरतले, सगल्यांची एकवट घेवन फुडें सरतले आणि सुदीन दोळीकर, दीपक दोळीकर भाईचो आशिर्वाद घेवन फुडें सरतले आणि विनय भाई म्हज्या बरोबर सदांच आसा आणि उरतले हेची म्हाका पूर्ण खात्री आहा. आणि हांव परत एकदा आमच्या किणी बाब आणि मॅडमीक, शेरील तुका दोगांयका हांव आभार मानता, कारण you people have done good work and the show should begin. So before that I hand over my mic. I would thank माझ्या रायझिंग फोंडा कार्यकर्ते, म्हणजे एमजी कार्यकर्ते आणि परत एकदा मना काळजांतल्यान शुभम तुका काळजांतल्यान आभार मानता हांव की कारण तुवें आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी तुजे संपूर्ण बॉडी मेकॅनिक्स टीम जे निस्वार्थपणे काम करता. नाव आमकां दिवं, पण खरें काम आनी खरें नाव तुमचें आसा. देव बरें करूं, thank you. बाब केतन भाटीकारान खूब बरो कार्यक्रम आयोजीत केलो. तो म्हाका सांगतालो की बॉडी बिल्डर जे आसा ते 4 4 5 5 दीस उदक पिनासतना आसतात म्हणून, लिमिटेड खातात म्हणून आणि मांस खायनात, मीठ म्हणजे सॉल्ट, सॉल्ट म्हणजे मीठ कमी सामकें खातात. आनी म्हणटा तो आमचे भशेन पोट आसपा जायना. बाब सुशांत कवळेकर हेजो भितरलो एक ऑर्गनायझर. आमी खरें म्हणजे एक्सरसायज थोडोसो करूं जाय. हांवें, तुवें, बाब केतन भाटीकारान खूब बरें दिसलें, कारण केतन भाटीकार हो वेगळ्या पक्षाचो, हांव वेगळ्या पक्षाचो. समाज कार्य करतना कोणीच आमी पक्ष म्हणून पळयना, सगळे एकवटी येता आनी काम करतात. केतन भाटीकाराचें हांवें काम पळयलां, कोविडासून पळयलां. कोविडा वेळार 24 तास तेजी एम्ब्युलन्स सर्वीस आशिल्ली. जीएमसीन ते लोकांक पायताले, वखदां जाल्यार वखदां टायमार दिताले आनी कितलेशे कार्यक्रम, ब्लड डोनेशन कॅम्प आसूं, कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प आसूं किंवा हेल्थ कॅम्प खूब घेतलेले आसात. क्रिकेट टुर्नामेंटा भितर काम करतात, फुटबॉल टुर्नामेंट ते आयोजीत करतात आनी सामाजीक क्षेत्रांत तेजें सदांच काम आसता. खरें म्हणजे तेका हांव खूब एक म्हाजो बरो मित्र तो. कोविडा वेळार आमी थोडे मातशे लागीं जाले आनी काम करपाचें, खंयच्याय मनशाचें काम केलें तें स्तुती करपाकूच जाय आनी खूब बरें तेणें आयोजन हांगसर केल्लें आसा. सगळे तेजे सारथी आसा, सगळे ते पोटतिडकी हांगसर काम करता. सगळ्यांचें स्वागत बरें केलें तेंच्यांनी आनी एक बरें बॉडी बिल्डींग कंपिटिशन घडोवन हाडिल्ले बद्दल हांव तेंचें खरेंच कौतूक करता. त्याच बरोबर बाब गुरुदास नायका सारको 65 वर्साचो, बाब बारेटो 66 वर्साचो मनीस आज हांगा बॉडी बिल्डींग आपली कला तेणें दाखयली, त्या बद्दल खूब बरें दिसलें. सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मागीर दोन शब्द सोंपयता. सगल्यांक देव बरें करूं. व्हडा संख्येन जमिल्ले ह्या शोक पयले सुवातेर हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा, कारण म्हाका ह्या प्लॅटफॉर्माचेर गेस्ट म्हणून ह्या नात्यान म्हाका हजर रावपाक मान दिलो. बॉडी बिल्डींग हे फक्त फिजिकल स्ट्रेंथ न्ही, ते एक डिसिप्लीन आनी डेडिकेशन आनी आर्ट जावन आसा. प्रत्येक पार्टिसिपंट फुडें सरचे असल्या कंपिटिशनाक आपलो टॅलंट आनी हार्डवर्क दाखोवन आपले कमिटमेंट हांगासर सादर करूंक जाय आनी तांकां जे विनर आसता तांकां सदांच बरें प्रोत्साहन मेळटा पब्लिका कडल्यान आनी तसोच टॅलंट आपलो दाखोवचो आनी ह्या कार्यक्रमांक शोभा हाडची. आनी सगळ्यांक हांव सगळ्यां कडेन मागता की असले हितून पार्टिसिपेट जावन आपलो हितूनच बॉडी बिल्डिंगेनूच टॅलंट न्ही, बाकीच्या भरपूर गोश्टी आसा, तितूनय पार्टिसिपेट जावन आपलो टॅलंट दाखोवपाचो आनी मुखार सरचे. आनी दोन उतरां सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Thank you. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.